तुमकां सगळ्यांका देव बरो दीस आंवड येता। आमचो MLA श्री विरेश बोरकार आतांच एअरपोर्टार पावलेलो आसा आनी जे भाशेन आमी व्हिडिओर तुमकां सांगलेलें आमचे स्विंडनचे कशे प्रोग्राम आसा पळय ते आमचो स्विंडनचो स्केड्यूल भायर सरलेलो आसा तो सगळी कमिटी कोणी आसा तुमच्यांनी केन्नाय आमकडे कॉन्टेक्ट करून विरेशाक केन्ना तुमकां मेळोवपाक जाय जाल्यार तुमी खंयच्याय कमिटी मेंबराक आमकां तुमी मेळोवंक जाता। तेच भाशेन आमी ओपन डे दवरलेलो आसा तो जातलो 24 तारीख जानेराची ह्याच म्हयन्याची ब्रॉड ग्रीन हॉलान सुरू जातलो 9 आनी उपरांत 6:30 7 सुमार आमी हॉल बंद करतली। हेची एंट्री आसतली ब्रॉड ग्रीन चिल्ड्रन पार्क हेच्या फाटल्यान मागता सगळे गोंयकारांक आमच्या MLA सांग येवचे भासाभास करची आनी तुमचे कसलेय प्रश्न आहा जाल्यार आमच्या MLA तुमी सांगचे। तशेंच आमचो म्युझिकल शो आसा 25 तारीख हो जातलो वेन्यू 3 स्विंडन हॉलान हे टाउनान आसा हॉल मागता सगळ्यांनी व्हडे संख्येन येवचे। स्विंडनचे बरे बरे आर्टिस्ट आसा कॉमेडी आसा आनी तशेंच बरे आमची स्पीच आसतली आमच्या MLA विरेश बोरकाराची। सो मागता हो जातलो फ्री शो सगळ्यांनी येवचे आनी दाखोवचो तुमचो मोग आमच्या विरेशा सोबे देखून कोरया उजो 25 तारीख।